नमस्कार. माझ्या समस्त गोंयकारांक तशेंच आमच्या सगळ्या तरणाट्यांक आयज इंटरनॅशनल यूथ डे. आयज इंटरनॅशनल यूथ डेयाची सगळ्यांक उणीत परबीं. आयज येवपाचें कारण म्हणल्यार खुबशी गोश्टी आसा आनी आयज सगळ्यांकी म्हत्वपूर्ण दीस म्हणटा तो इंटरनॅशनल यूथ डे. सो बेजिकली ह्या कोविड-19च्या हेतून खुबशी गजाली घडला आनी हेतून मेन कारण समज फसला जाल्यार आमचे तरणाटे यूथ. सरकारान खुबशी जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्सीस घेता तेन्ना खुबशी स्किमी बिमी दाखयतात, पूण ते कोणा खातीर आनी ती स्किमी कसली आनी कोणाक फायदो जातलो कित्याक काय म्हणल्यार पयली गजाल तुमी विसरपा येना, जेन्ना स्कुलान जेन्ना भुरगो वता तेन्नाच्यान हें खंय तरी आमकां कोवीड लागलेलें आसा. आयज स्कुलान जेन्ना आमी ऑनलायन स्टडीज एज्युकेशन म्हणटा आनी ऑनलायन एज्युकेशन आसल्या कारणान म्हाका दिसता भुरग्यांचेर इतलो खर्च घालप म्हणल्यार 12,000, 13,000, 25,000 घालप हें खंय तरी सारकें न्ही. कित्याक काय म्हणल्यार ऑनलायन शिक्षण हें सारकें सरळ जाल्लें आसा आनी खंय तरी कॉस्ट बेरींग कमी आसा. जेन्ना तो वता मागीर तो कॉलेजीन, एक यूथ जेन्ना कॉलेजीन वता तेन्ना तेजे कडेन खुबशी गोश्टी आसता. तेजे फॅमिलीचेर प्रेशर आसता, तेजे फॅमिलीक लोन काडपा पडटा, तेजे 12th समज सायन्स करता, कॉमर्स करता, ट्युशन्स बिशन्स, थंय तेका पयली कॉलेज फीज. सो एक युथाक खंय तरी तेजेर प्रेशर खूब आसता. मागीर तो पावता खंय तो कॉलेजीन. कॉलेजीन म्हणल्यार खंय ग्रॅज्युएशन तें जावं बी जावं मागीर तो मुखार समज आनी खंयचे कोर्सीस करता, थंय तो काडटा आपलें एज्युकेशनल लोन. आनी आयज एज्युकेशनल लोन काडटा तो गव्हर्मेंटा कडल्यान. आयच्या सिट्युएशनान सरकारान पयली गजाल करपा म्हणटा ती हे एज्युकेशनल लोनाचे जो इंट्रस्ट आसा तो खंय तरी 2 वर्सां ह्या भुरग्यां कडेन कलेक्ट करनासतना तांकां खंय तरी तेंको दिवपाची गरज आसा. कशें काय म्हणल्यार तुमी म्हणटले कित्याक आयज समज एज्युकेशनाची इंजिनियरींग समज एक भुरगो करता, तेजी फीज ना म्हणल्यार 60-70 हजार आसता आनी तो लोन काडीत वता, सेमिस्टराचे लोन काडत वता आनी जेन्ना तो कॉलेजींतल्यान भायर सरपाचो टायम आसता तेन्ना खंय तरी कोवीड येता आनी कोवीड येवन तेजे खंय तरी अशी परिस्थिती जाता की तेका जॉब मेळपाक डिफिकल्ट जाता आनी जॉब मेळो जाल्यार सुद्दां तेजे पगार तेका एक 5,000-6,000 दिल्लो केल्लो वता. तुमी बारीक अंडरस्टँड करा, जेन्ना तेका 6,000 पगार वता आनी तेजो इंट्रस्ट इतलो आसता लोन, तेका तो फारीक कशें करप तें कळना आनी खंय तरी प्रेशर आसता. घर कशें चलतलें. आयज कोविडाच्या टायमार खुबशे लोकांक कामांतले काडिल्ले वता, बिझनस डावन जाल्लो आसा, खुबशी अशी गोश्टी जाला की तेजेर प्रेशर पडला, एक युथाचेर प्रेशर पडिल्लो आसा आनी सरकार तेजे बद्दल कांयच उलयना. सरकार उलयताले कित्याचे बद्दल उलयता, एसेंब्ली खंय बांदतले, कशें बांदतले, कितले कोटयांची, खंयचे आमी समाधी बांदतले, पूण एक युथाचेर जो प्रसंग आयला, वायट प्रसंग, तेजे बद्दल कोण उलयना. म्हाजी एक विनंती आसा सरकारा कडेन की आयज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार कोंकण रेल्वेन पळयात, केन्ना एग्जाम येता, केन्ना एग्जामीचे रिजल्ट येता, कोण आन्सर करता हें आमकां कांयच खबर उरना. एग्जाम येता, रिजल्ट आवट जाता, पूण एक गोंयकार भुरगो सिलेक्ट जायना. समज कर्नाटकाचे किंवा महाराष्ट्राचे एक तरणाटो एक एग्जाम ग्रॅज्युएट जावन तो हेजी कित्याची म्हणटा ती रेल्वेची एग्जाम किंवा बँकेची एग्जाम करपाक शकता, जाल्यार एक तरणाटो गोंयचो कित्याक करपाक शकना. आयज लिस्ट काडात, गोंयचे लँड लुजराचे लिस्ट काडात, कोंकण रेल्वेक कितले जाण लँड लुजर जॉब मेळिल्ले आसा कोणाकूच खबर ना. म्हाका दिसता हे खंय तरी व्हडलो आमकां गोंयकाराक खंय तरी सकयल उडोवपाचो प्रयत्न चालू आसा. आमी सदां म्हणटाले आमकां बिझनस जाय, बिझनसान येवपाक जाय, बिझनसान येवपाक. एक कोवीड समज खंय तरी घडला आनी गोंयकाराक एक चान्स पडला आतां बिझनसान परत भितर येवपाक. आनी हांव कितें सांगपाक सोदता, सरकारान एक असो तेंको दिवपाक. आयज EDC लोन आसा आनी कसले लोन आसा, ह्यो कंपनी जे कंपनीचे CEO बिओ आसा ते भायले आसा, ते हांगा येवन बिझनस सेटअप केला. तेमी इतली वर्सां आमची कितें म्हणटा ती स्किम्स घेतला, कितलेशे लोन्स घेतला आनी फाटले 4 म्हयने समज तांकां ह्या लोकांक, गोंयच्या लोकांक समज पोसपाक जायना जाल्यार इतले बेनिफिट्स कंपनीचे घेवन, गोंयच्या लोकांचे बेनिफिट्स घेवन कितें फायदो. आयज खंय तरी तुमी पळोवपाक गेल्यार अशें दिसता की आमी गोंयकाराक खंय तरी हे सरकार कोण व्हडलो दुस्मान न्ही, पूण हो आमचो सरकार व्हडलो दुस्मान. पळोवपाक गेल्यार आमी चड बिजी आसा, कोण खंयच्या पक्षांतल्यान खंय उडी मारता. फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें काँग्रेस खुबशे ट्रेंड चालू आसा. तुमी फाटल्या दिसांनी पळयलां आसतलें की
बापूय पयलीं स्टार्टिंगा आसतालें कितें, बीजेपी काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन उडी मारप, मागीर ट्रेंड आयलो गो एक वाटेन समज काँग्रेसीन बायल बीजेपीन किंवा बायल काँग्रेसीन गो बीजेपीन, हे हो ट्रेंड चालू जालो. मागीर चालू जालो म्हणटा तो एक नवो ट्रेंड आयलो म्हणटा तो आतां लेटस्ट चालू आसा म्हणटा तो बापूय काँग्रेसीन चलोप बीजेपीन. आतां तुमी कितें उपकार करपाचे आनी कोणाचें बरें करपाक तुमी पक्ष चेंज करतात. एक दिसा आदले दिसा डिसिजन जाता, दुसरे दिसा अटाला सुट्टा. अटाला सुटोवप म्हणल्यार कितें, आनी ह्या परिस्थितीन समज अटाला सुट्टा जाल्यार एक खंय तरी अशे प्रसंग वायट येता की आमकां चिंतपाक पडटा अटाला इज प्रायोरिटी किंवा ह्या पक्षान थंय वचप ती प्रायोरिटी. खंय तरी अशी गजाल जाला की खंय तरी आमी पळोवपाची गरज आसा सरकार कितें करता तो. आयज ना ना म्हळ्यार 1000 कोटी जीएसटीचो परत आयिल्लो आसा सरकाराक, नॅशनला कडल्यान 1000 कोटी परत आयिल्लो आसा सरकाराक सेंटरा कडल्यान. आयज कितलेशे बिझनसमॅन बिझनस डावन करून दुकानां बंद करून घरान बशिल्ले आसा. कित्याक तुमी ते जीएसटीचे आयिल्ले ते पयशे, हेच पयशे कोणी धाडिल्ले जाल्यार गोंयच्या बिझनसमॅनांनी एकठांय करून गव्हर्मेंटाक भरिल्लो टॅक्स, आनी हो टॅक्स सेंटरांतल्यान आयज परत आयला रिलीफ फंड खंय तरी युटिलायज कर म्हणून किंवा करपाक जाय म्हणून. जाल्यार म्हाका एक सांग कळना तुम्ही 20% जरी तो जीएसटीचो आयलो तो सगळ्यांच्या अकाउंटार घाला ज्या ज्या बिझनसमॅनांनी जीएसटी भरला, थंय तांकां कॉम्प्लिमेंटरी कॉम्पेन्सेशन दिया की तुमी आज बिझनसान लॉस जाल्ले आसा, ह्या पयशांनी आपल्या फॅमिलीक आपल्या कामगारांक सांबाळा, तांकां कामांतल्यान काडनाका. हें तुमी कित्याक सांगना. कालच्या दिसांनी तुम्ही न्यूज पयला आसतलो व्हडलो बोवाळ केलो, ब्रेकिंग न्यूज 50% देंवयले, हें देंवयले तें. कितें देंवयलें तुमी 50% फिक्स चार्जिसाचेर? 5000चे बिल आयल्या 180 किंवा 200 रुपया देंवयले की तुमी खूब व्हडलो उपकार केलो. तो बी आतां न्ही, तो म्हणटा ते तुमी आनी 2 म्हयन्या नंतर. हो आतां सद्या बरो जाल्यार 6-7 हजार सद्या खंयच्यान हाडटले पयशे. आयज हेची इंजिनियरिंगाची फीज खंय पावला ती पळयात. तुम्ही कितें करपाक सोदतात? तुम्ही सांगपाक सोदतात भुरग्यांक तुमी ड्रॉप आउट करात म्हणून, स्कूल कॉलेज सोडात म्हणून, तुमी फीज देंवोवपाची उलयनात. आयज जे भुरगे स्वताचो बिझनस स्टार्ट करतलो म्हणून लोन काडिल्ले आसा, ते लोनवाले परत परत फोन मारतात त्या भुरग्यांक, परत परत फोन मारून सांगतात तुमी लोन भरना जाल्यार आमी तुमच्या घरा कडेन येतले, तुमची आमी बायक उबारून वतले, तुमी आमचे बिझनस शट करतले. सरकार हेजे बद्दल कित्याक उलयना? मायनिंगाचो रिलीफ फंड आशिल्लो, एक अदमास एक पयसो साल्वार करून दवरलो, तो ह्या कामाक कित्याक यूज करनात? एक पॉलिसी डिझायन जावपाची गरज आसा. सरकार सगळे उलयता पूण जाय ते उलयना. आतां जेन्ना उलयता तेन्ना फाटल्या दिसांनी 7 करोड आनी आतां 8 करोड आयिल्ले आसा खंयच्यान सेंटरा कडल्यान. कितें करपाक? सरकारचे कोविडाच्या टायमार खंय तरी बरें कितें करतलो म्हणून, म्हळ्यार युटिलायज करपाक. तो सगळो पयसो ना ना म्हळ्यार टेस्टिंगान युटिलायज जालो. जाल्यार म्हाका कळना सीएम रिलीफ फंड गेलो खंय? खऱ्यांनी सीएम रिलीफ फंडाचो मिनींग सीएमाक रिलीफ दिवपी किंवा सीएमाच्या वांगडा आशिल्ले सगळ्या आमदारांक आनी मंत्र्यांक रिलीफ दिवपी? हो पयसो आमचो, हो आमच्या टॅक्साचो पयसो. आयज समज आमी असले परिस्थितीर पावला की आमकां जेवपाक खावपाक पयसो ना. लोकां कडेन हांगा स्वता आतां चवथ लागीं पावला. चवथीच्या दिसांनी सुद्दां तुमी 6-6 हजार 7-7 हजार अशे बिलां धाडटात, जॉबाचे काडले वतात. म्हाका अंडरस्टँड करना की सोमते आयले की तुमी कोवीड आयले की तुमी बिझनस डाब करून उडयलो आनी बंद करून गेले. हे शर्मा बिर्मा कोण आशिल्ले ते फाटल्या दिसांनी जेन्ना घोस्तान बिझनस चलयताले, आयज ते कोण ना. आनी ते म्हणटा आमी लॉसान चलना, आमी आमचे म्हणल्यार कामगारांक पयशे दिवपाक शकना. हांव कितें म्हणटा, समज तुमी इतले वर्सां 20-20, 30-30 वर्सां बिझनस समज गोंयांत केलो, गोंया कडल्यान तुमी सबसिडी घेतली, तुमी खुबशे लोन घेतले, आनी आयज जेन्ना गोंयकाराचो प्रसंग जेन्ना पोटा बुकेर आयिल्लो आसा तेन्ना तुमचे कडेन तांकां थोडे तरी कांय दिवपाक जायना. आयज तुमी उलयतात की आमी ही पॉलिसी काडली, आमी ही ती एज्युकेशन पॉलिसी आली. एक लक्षांत दवरात की गोंयची तुमी फूल इंडियेची जीडीपी समज आतां तुमी 6% जी मानता आनी व्हडलो बोवाळ केलो, ते आफ्टर 32 इयर्स तुमी एज्युकेशन पॉलिसी चेंज केली. ही लॉस तुमकां, आनी खंयच्या तोंडान तुमी जय जयकार करून दाखयतात. लक्षांत दवरात, भायली कंट्रीज 11% किंवा 20% आपलो खर्च जीडीपी तेजेर मोठो एज्युकेशनाचेर, आनी आमी हांगचे 6% आनी 3% म्हणून ढोल ताशे वाजयतात. आनी आमचे मदीं मेन गजाल म्हणटा ते आयज हो फायदो तांकां कित्याक जाला काय म्हळ्यार आमचे मदीं एकवट ना म्हणून. सगळ्यांक आपली सपनां आसात. कोण म्हणटा आपूण लिडर जातलो, तो म्हणटा तो लिडर जातलो. लिडर जावपाक जाय, बरी गजाल, पूण एकामेकाचे पोटार पांय दिवन किंवा एकामेकाक सकल करून लिडरशीप करनायो आमी एक जावन हे आमचो फायदो घेतात.
तांकां कशें जाय काय म्हणल्यार डिवायड एंड रूल पॉलिसी जी ब्रिटीश करताले ते आयज आमचो सरकार आमच्या मदीं करता. खूब जाण म्हाका कार्यकर्ते मेळ्ळे बीजेपीचे आनी काँग्रेसीचे. हांवें म्हणलें तुमी तर ढोल ताशे वाजयताले मरे, आमचो बीजेपी तो म्हणटा आमचो काँग्रेस. आयज खंय उरला बीजेपी आनी काँग्रेस? म्हाका दिसना काँग्रेसी आनी बीजेपी मदीं कांय डिफरन्स दिसना. तो बीजेपीन आसा तो मनीस काल बीजेपीन आसल्यार आयज काँग्रेसीन आसल्यार तो फाल्यां बीजेपीन, बापूय काँग्रेसीन तो बीजेपीन. सो अशें धळमळ्ळा की हितून पक्षाचे आतां एक लक्षांत दवरप, पक्ष सायडीन दवरून गोंयकारपण कितें आसा तें खरें झगडपाची गरज आसा. आमी आयज यूथ डे खातीर कितें केलां आमी? युथां खातीर हे सेलिब्रेट करता पळय आमी यूथ डे सगळे. ह्या सरकारान युथां खातीर कितें केलां? आयज स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स मिनिस्ट्री आसा. कसले अफेर्स दाखयला तुमी? कसले अफेर्स तुमी दाखयता की बाबा युथां खातीर तुमी फक्त नॅशनल गेम्स करप युथाचे डेव्हलपमेंट न्ही, तुमी फक्त फुटबॉल करप युथाचे डेव्हलपमेंट न्ही, तेंचे रोजगार कशे चलयतले, तुमी तांकां कशे तुमी आयटींतल्यान मुखार काडटले, कांयच ऑप्शन ना. पूण बरें दिसता एक गोंयकार खंय मुखार सरता, कोण आमी भाजी विकता, कोण आमचे भाव नुस्तें विकता, एक खंय तरी वॅक्यूम क्रिएट जालो. तो आयज आमकां चान्स आसा की आमी परत भितर सरून खंय तरी परत बांदतले. आमचे आयज खुबशे तारवटी भाव भायल्यान आयिल्ले आसा गोंयांत आनी दे आर वन ऑफ द बेस्ट शेफ, खूब जाण आसा, खूब बरें आसा. कित्याक तुमी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक कॅन्टीन चलोवपाक दिना? आमचे गोव्हर्मेंटाचे कॅन्टीन आमच्या गोंयकाराक कित्याक दिना तुमी? कोण उडपीच्यान येता तो चलयता, कोण कर्नाटकाच्यान येता तो चलयता, सगळे चलयता सोडून गोंयकार. आयज खंय तरी पळोवपाक अशें दिसता की आमकां पडोवन आमचें तुमकां कांय पडोन वचना, पूण जगभर लोकांचें तुमकां पडोन वता. पूण गोंयकार म्हणटा तुमी ग्रांटेड घेतला. पूण तुमकां एक सांगता, तुमकां आमी वाट दाखयतले. आनी हांव सगळे युथां कडेन मागता, तुमचे इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स कितें आसत पूण सेपरेट दवरात आनी एक मळार ह्या जे लोक आसा जे आमचे गोंयकारपण काबार करपाक सोदतात पळय तांकां दाखोवपाची वेळ आयिल्लो आसा की आमी एकवटान कितें तरी करपाक सोदतात. आयज जेन्ना म्हाजे फ्रेंड जेन्ना सांगता, बसतात आमी जेन्ना बरोबर, भाई म्हणटा आमकां लोन सॉलीड सतयतात रे, फोन मारून मारून बेजार हाडटात, बायक व्हरपा येता म्हणटा, घरा कडेन लज जाता म्हणटा. खूब जाणांचे घरांतले दोग जाण काम करतात, चले आनी बापूय, तांकां कामांतलो काडलो आसा, ते घरान आसा, ते कशे दीस काडटात तांकां खबर आसा. तेज्या खातीर सरकार कांय उलयना. जेन्ना इलेक्शना टायमार 2,000 दिताले ते आयज 40 लागीं पावला. कसली सबसिडी काडली तुमी लोकां खातीर? कांयच ना. आयज कितलेशे फोटोग्राफर, कितलेशे डान्सर, कितलेशे सिंगर, कितलेशे आपले स्वताचे आर्ट दाखोवपी भुरगे आयज घरान बशिल्ले आसा. कित्याक खंय एंटरटेनमेंट काबार जाला, ट्युरिजम काबार जाला, तेंचे डान्स कोण पळोवपा सारके एक हें ना. ते करतले कितें? तेंच्या खातीर कितें सबसिडी आसा? जेन्ना एक आमी समज भायर गाडो घालपा वता जाल्यार आमकां खुबशे परमिशनां विचारतात तुमी. आनी जेन्ना आमी इल्लिगल गाडो जेन्ना आमी घालतात, काडा म्हणून ते गाडे नाका आमकां, गाडे नाका म्हणून, तेन्ना तुमी एक एक्शन घेनात कित्या खातीर? आनी समज एक गोंयकार भुरगो गाडो घालपा जाता, तुमकां खुबशे परमिशनां मागता, तुमी पोलिसांक धाडटा, तुमी सतयतात, तुमी खुबशी गोश्टी करतात. बेजिकली तुमी येदेशें करतात. तुमी त्या वटेन तो उठ्ठा तेजो पुतलो जळयता, तो उठ्ठा तेजो काँग्रेस उठ्ठा बीजेपीचो पुतलो जळयता, बीजेपी उठ्ठा काँग्रेसीचो पुतलो जळयता. हांव म्हणटा पक्ष वायट न्ही तुमचे पक्ष बरे, पूण पक्षान आशिल्ले लोक तुमी पयलीं चेंज करात. सगळे तुमी दिल्लीच्यान आयकनाका, तुमी पार्टीक बिलॉंग करात, पूण तुमी तुमचें करात. फाटल्या दिसांनी तुमी पळयला कोविडाची दुर्दशा करपाची. कोविडाक समज सगळ्यांकी डेंजर डिजीज आसा जाल्यार आमचो सरकार आयज चॅकींग करता आनी 5 दिसांनी रिपोर्ट दिता. म्हळ्यार तुका पॉझिटिव्ह तूं आसा जाल्यार 10 जाणां वांगडा भोंव, तांकांय पॉझिटिव्ह कर. म्हाका एक समजना, तुमकां कितें आसा बी, कोणी पॉझिटिव्ह जाल्यार तुमकां कितें मेळटलें बी जाल्यार सांगा, आमकांय सांगा. बेश्ट दिता आमी पॉझिटिव्ह करून आनी ते थोडे तुमकां कितें मेळटा जाल्यार आमच्याय अकावंटार धाडा, प्रॉब्लम ना. म्हाका अशें पळोवपाक गेल्यार त्या कोविडाच्या नांवार धंदो चालू आसा सगळे कडेन. आयज पळय, तुमकां एक लक्षांत दवर, आमच्या वाळपयच्या गांवांत तुमी 45,000 जागो तुमी रिटर्न केलो. हेजेर तुमकां कळटा तुमकां लोकांचो भंय आसा, पूण तुमकां सरकाराक लज ना. तुमकां लज ना की आमी एक सांगता, एक उठले न्ही एकदां गोंयकार, तुमचे जशे वाजयतले पळय तुमकां कळपाक सुद्दां ना तुमची परिस्थिती कितें जाला ती. आयज तुमी वाऱ्यार भोंवता, तुमकां सकयल लोक दिसना, तुमकां फक्त 4-4.5 वर्सांनी तुमकां मागीर लोक दिश्टी पडटात, मागीर मदीं लोक दिश्टीच पडनात. आमकां धड सारकी लायटी आसना, पूण बिलां कन्फर्म टायमार येता. आनी 3-3 म्हयने एटलिस्ट कोविडाच्या टायमार तुमी 3-3 म्हयन्याची बिलां धाडनाकात आमकां, म्हयन्याची बिलां धाडात. तुमी 3-3 म्हयन्याची बिलां पावला खंय?
एक समज तुम्ही पळोवपाक गेले जाल्यार परिस्थिती आसा कोविडाक समज आतां पळोवपाक एक एग्जांपल हांव सदांच चिंतता तुमी म्हणटा कोवीड डेंजरस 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 आनी तुमी काडले SOP होम क्वॉरंटायनाची ताका तो घरान तो पॉझिटिव्ह पेशंट घरान पडून आसा तो घरान बसून आसा म्हाका एक सांग ताका ट्रिटमेंट दिता काय ना कोण पळयता तो मेडिसीन घेता काय ना कोण पळयता ताका जेवण कितें घालता काय कोण पळयता समज तो इतलो व्हडलो दुयेंस इतलें डेंजरस दुयेंस तो मनीस घरान आसा ताका विचारपाक कोण ना समज तो हॉस्पिटलान गेलो जाल्यार ताका बेडी ना तुम्ही खंयचो तरी स्टेडियम काडटात आनी कोवीड सेंटर म्हणटात खंयचे तरी हॉस्पिटल काडटात कोवीड सेंटर म्हणटात तुम्ही सगळे काडात आमी म्हणना कोविडाच्या अगेन्स्ट पूण एटलीस्ट कोवीड तुमकां तरी खबर आसा कोवीड म्हणल्यार कितें तो काय तुमकां फक्त इतलें खबर आसा की कोवीड म्हणल्यार सेंटराच्यान येता तो पयसो आमी कसो काबार करपाक जाय हें आयज समज तूं कोवीड पॉझिटिव्ह म्हणून वता न्ही भितर घालता जाल्यार ते 10 दिसान तुका घरा धाडटात पूण धाडटना तुमी टेस्टिंग करतात की तो पॉझिटिव्ह आसा काय नेगेटिव्ह आसा कांयच खबर ना आयज टॅक्सी ड्रायव्हर बाबडे अक्षरशः रडटात तेंच्या खातीरय कांय ना रापणकार तेयी बाबडे रडटात तेंचीय खबर ना जाल्यार करप जाल्यार आमच्या युथांनी कितें कितलीशी स्किमी तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतना तुमचे भगवे तुमचे सगळे दाखयतात बावटे बिवटे खुबशे दाखयतात बाबा तुमचे पार्टीचो आहा सगळे दाखयतात सिंपल आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतना बरें अशें उलयतात व्हडली व्हडली कामां सांगतात काणयो बिणयो सांगतात पूण जेन्ना रियलिटीन आमी थंय वता तेन्ना कांयच कांयच आसना तेन्ना कोणा विचारपाचें तें सोडात दुसरी गजाल आयज तुमी काडलो फाटल्या दिसांनी की होम क्वॉरंटायन ऑनलायन अप्लाय करात तुमचे कितले इंटरनेट तुमी सिस्टम तुमची आसा पळय ती सर्वर कितलो ब्लॉक आसा तो पयलीं खबर काडात तो मनीस टेन्शनान आसा आपूण पॉझिटिव्ह मेळ्ळा आनी तेतूंत भितर तुमी ताका ऑनलायन गोवा ऑनलायन सर्विसाचेर वचून रजिस्टर जा म्हणटा कितें तेजो हॅपी बर्थडे तो वचून रजिस्टर जावपा बाबा तूं रजिस्टर जाल्यार तुका आपूण आमी हें धाडटले म्हणून गिफ्ट वावचर्स तो टेन्शनान आसता ताका तुमी ऑनलायन वचून रजिस्टर जाया म्हणटा तो बाबडो रजिस्टर जावपाक तुमचे पयलीं सिस्टम आनी सर्वर जाग्यार आसना तेजेरूच तुमी रेजिडेंस तेजेरूच तुमी आनी कसली सर्टिफिकेट तेजेर तुमी DSSY हें कितें रिन्यू करतात तेजेरूच तुमी कोविडाचेर विचारतात तेजेर तुमी होम आयसोलेशनाचेर घालतात सो एक सर्वराचेर कितलो म्हणून प्रेशर घेतलो इतलो प्रेशर एक सर्वर घेतलो कसो आनी म्हाका एक सांग समज एक मनीस आसा एक गरीब मनीस आसा किंवा एक जाणटी आसा घरान तांकां एंड्रॉयड मोबायल ना आनी तेंचे कडेन हें प्रकरण करपाक शकना जाल्यार तेणी धांवप आनी वचप खंय ती फॅसिलिटी गोव्हर्मेंटान कितें केला तुमी एसेंब्लीन लोकांक घेना कित्याक कोवीड पॉझिटिव्ह पेशंट येत आनी कितें येत लोकांनी मरपाचें तुमी एक लक्षांत दवरात लोकां कडेन सांगता हांकां आमचें पडन वचना बट आयज अशी परिस्थिती हाडला अशी सिट्युएशन क्रिएट जाल्ली आसा थोड्या कडेन आयज घरान गणपती हाडपाक किंवा चवथीचो खर्च करपाक आयज थोड्यां कडेन खर्चाक पयशे ना आयज जाणटेल्यांची सिनियर सिटीजन स्कीम पेंडींग उरिल्ली आसा आयज विडो स्कीम पेंडींग उरिल्ली आसा आयज खुबशी गोश्टी आमच्यो सरकाराच्यो पेंडींग उरिल्ली आसा तेजेर तुमी कितें करतात तेजेर तुमी कितें दाखयतात की तुमी सरकाराक आमी तुमकां कितें तरी दितले तेजेर तुमी कित्याक कांय उलयनात तुमी म्हाका सांगात तुमच्या आमदाराची सॅलरी बंद जाल्यो तुमकां ते 300 लिटर पेट्रोल येता ते डिझल येता ते बंद जाले तुमचे तुमी इंट्रस्ट घेवपाचो तो तुमी बंद जालो तुमी म्हणटाले एक म्हयन्याचो तुमी पेमेंट दितले दाखयात मरे तुमी कितले पेमेंट दिला ते दाखयात व्हडले उक्तारार करून दाखयात बाबा आमी इतलो पयसो सरकारा कडलो आमच्या बोल्सांतलो पयसो आमी कोविडा खातीर दिला दाखयात मरे कितें चल्लां आतां जेन्ना हांव पळयतालो तेन्ना एक म्हाका मॅसेज आयली की कोण एकटो भुरगो सांगता आमकां 2 म्हयने क्लासीस आशिल्ले म्हणून ऑनलायन क्लासीस आनी लास्टाक जेन्ना 2 म्हयने ऑनलायन क्लासीस शिकयले तेन्ना एंड ऑफ द डे आनी थोडे दिसांनी मागीर सांगता खंय ते शिकयला तितले पोर्शन कॅन्सल जाल्ले आसा हेतू भितरले तुमकां कांयच ना म्हणून जाल्यार त्या मनशाचेर येतलें कितें टेन्शन तेजेर टेन्शन येतलें कितें आयज वास्कोच्या लोकांचे प्रसंग आयला तो कोण पळयतलो तुमी हरशीं हांव फाटल्या दिसांनी पळयतालो सावड्डे सांग्यार बी त्या कडेन पिशव्यो वाडटाल्यो तेलाच्यो हेज्यो चवथीक दिवाळेक बी
आयज तुमचे लोक उपाशी आसा, आमचो लोक सगळोच उपाशी आसा. आयज खंय गेली तुमच्यो पोटल्यो, खंय गेली तुमची एनवलपां? फक्त हेजेर तुमकां लोकांक कळपाक जाय की ही एनवलपां, ह्यो पोटल्यो फक्त तेंच्या स्वार्था खातीर दितात आनी कित्याच खातीर दिनात. आयज समज फोंडान पडला जाल्यार आमी फोंडान पडला, गोंयचे यूथ, गोंयचे तरणाटे. आनी आमी कितें आसा, एका कशें सकयल उडयतले, तेका कशें सकयल उडयतले, तेका आमी कशें मुड्डितले, आमी तेतूंकूच बिजी आसा. आनी पळोवपाक गेल्यार हे सगळे जाण आमकां मुड्डोवपाक लागला. सगळे अशे पिळटात, अशे सारके दळमळीत काबार केल्ले आसा. मदीं आरोग्य सेतू एप इम्पॉर्टंट म्हणटा, कसलो सेतू? तुमी आमचोच सेतू काबार केला, आमचें सूख काबार केला. हें आमी अंडरस्टँड जावपाची गरज आसा. आनी हांव युथां कडेन मागतां, भायर सरात, सेफ्टी घेवन भायर सरात, लोकां कडेन पावात, एकमेकाक आदार करात. समज तुमच्या शेजाऱ्यान कोणी जाणटी आसा, समज शेजाऱ्यान कोणी कोणाक कळना कशें लोड करप, कितें करप, तांकां दाखयात बाबा कशें आमी रजिस्टर करप, कितें करप, कशें करप, तें करात. आनी एक लक्षांत दवर, हें हांव पावर मिनिस्टराक सांगपाक सोदतां. दीस इज नॉट क्रिटिसायझींग फॉर यू, बट हांव तुका एक सांगता, तुमी रेंट कलेक्ट करनाका म्हणल्यार थोडे रेंट भरपा जायना म्हणून रेंट सोडून गेले, पूण तेंची आयिल्ली ती लायटीची बिलां फारीक करतलो कोण? तेंची लायटीची बिलां पावली खंय? ही 3,000 4,000 समज रुमाची लायटीची बिलां येवपाक लागली आनी तुमी 50 रुपया सोडपाक लागले, जाल्यार ते रेंट घेवन सोडून हें भरतले खंयच्यान आमी? CM जागो जा. आमी तुका म्हणना तुजे सारके भिवपाची गरज ना, कोणाक भिवपाची गरज ना, आमकां काय तुमकां. अशें पळोवपाक गेल्यार भिवपाची गरज ना जाल्यार तुमी म्हणपाचें की तुमकां स्वता अशी परिस्थिती जाला, आमचे कडेन इतलें करून दवरला आमी, आनी इवन कोविडाच्या नांवार आमी इतलें करून दवरला की आमकां भिवपाची गरज ना म्हणून. दाखय CM रिलीफ फंड कितलो आयिल्लो तो, कितले कोटी आयिल्ले ते, कितले कॅसिनोवाल्यांनी डोनेशन दिलां, ते गेले खंय ते दाखय. भुरग्यांच्या गाल अकावंटान, नाल्यार म्हूण भायर सर रातचो, तसो तुमचो तो प्रधानमंत्री येवन सांगता रातचो 8 फाल्यां नोटी बंद, तसो यो आनी सांग की आमी फाल्यांच्यान जितले भुरग्यांनी लोन काडला एज्युकेशना खातीर, तेच्या खातीर आमी 3 वर्सां तांकां आमी माफ करतले म्हणून सांग. आतां चालू लॉकडावन जालो जाल्यार कशें डार बार, सगळे डान्स बार, बीर बार सगळे चालू जातले, कांयच बंद उरपाना. आतां खंय गेलो? भिवपाची गरज ना, आनी तो लोगो उलयतालो तो खंय गेलो? आपया तांकां, आतां दाखयात आमकां कितें परिस्थिती आसा ती आमची. सो चड टायम घेना तुमचो, चड टायमूय जालो, आनी आयज लेट जाल्यार थोडे कनेक्शना खातीर प्रॉब्लमूय जाता. म्हाकाच ऑनलायन येवपाक समज इतलें टेन्शन जाता कनेक्शना खातीर, जाल्यार भुरग्यांची ऑनलायन क्लासीस घेवपाक भुरग्यांचें कशें टेन्शन जाता तें अंडरस्टँड जा. तेंच्या खातीर कशें प्रॉब्लेम जाता तें अंडरस्टँड कर, की म्हाका बेश्टे एक ऑनलायन येवन तुमचे बरोबर उलोवपाक चान्स पडटा तेन्ना हांव इतलो त्रास काडटां, जाल्यार तांकां शिकपाच्या खातीर कितले त्रास जाता तें पळय. आयज ट्युरिजम बिजनस डावन पडला, हॉटेल बिजनस डावन पडला, सगळें डावन पडला, सगळो बिजनस डावन पडला. सगळें समज सगळ्यांची बॉल्सां भरला जाल्यार आमदारांची, मंत्र्यांची, आनी ह्या आमदाराच्या आनी मंत्र्यांच्या एजंटांची. आयज मायनिंगाचो लो गरड बरोबर रडटा, तेंचे खातीर आशिल्लो तो फंड सुद्दां तेंच्या खातीर यूज जायना, तेंच्या बेनिफिट्सा खातीर यूज जायना, तेंच्या वेलफेरा खातीर जे रॉयल्टीचो पयसो आयलो तेंच्या वेलफेरा खातीर यूज जायना. सो तुमी सगळ्यांनी म्हाजे कडेन उतरां, ही म्हाजी सगळी उतरां आयकली, ही म्हाका बरें दिसलें की तुमी आयकतात, म्हाजे कडेन कनेक्ट जातात. असोच तेंको तुमचो आसतलो, पूण एकामेकाक सपोर्ट करात. समज गोंयचो तरणाटो कसलोय बिजनस घालता भायर सरून, तेका फूल तेंको दियात. म्हाजे कडेन जाता सो हांवूय पावपाक ट्राय करतलो तेंचे म्हऱ्या. तुमचो सपोर्ट एकामेकाच्या गोंयकारांक सदांच आसतलो, तेंच्या आवय बापायक आसतलो, ही आस बाळगिता. आनी पळय, कोविडा टायमार समज कोणाकूय होम क्वॉरंटायन करपाचें समज हेल्प जाय, ऑनलायन करपाचें, प्लीज ऑनलायन हेल्प करात. कसलेय हेल्प जाय जाल्यार म्हाका इनबॉक्सान मेसेज करात. आय विल सी दॅट आमची टीम तुमचे मुखार थंय पावून, आमची टीम तुमचे थंय लागीं आशिल्ल्या आमची जी टीम आसतली ती तुमचे कडेन कनेक्ट जावन त्या लोकांक हेल्प करपाक शुअरली ट्राय करतली. आनी ही तुमी म्हजी 2 उतरां आयकली म्हूण सगळ्यांक देव बरें करूं, तुमकांय बरी रात दिवं देवान. थँक्यू, गूड नायट.